तुमचो आणि संकल्पाचो खूब योगदान आसा कशें कितें आज खूब बरें दिसता। आज कितले तेंपान म्हणटा तसो हो लूप ब्रिज आनी आमचो एक्झीट रॅम्प दोनूय जाले आनी आमी मुरगांवकार म्हणजे वास्कोकार आनी मुरगांवकार दाबोलेकार हे सदांच ह्या प्रॉब्लेमा खातीर त्रासान आशिल्ले। कित्याक जेन्ना खंयचोय कार्गो येतालो तो सिटींतल्यान भायर सरतालो। 16 टायराचे टँकर व्हडले IOCचे टँकर हे सगळे सिटींतल्यान वताले आनी खंय तरी आमी केन्नासून सांगताले की खंयच्यान तरी हे हायवे वयल्यान वचपाक जाय म्हणून आनी सिटींतले कंजेशन म्हणजे सिटी टोटली डिकंजेस्ट जावपाक म्हणून। पूण आज हे दोनूय जावन म्हाका दिसता खूब म्हणजे न्यू इयर्स गिफ्ट म्हणटा गडकरीजी कडल्यान भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारा कडल्यान आमच्या सगळ्या मुरगांवकारां खातीर आनी बरें चड कित्याक दिसता कितें इवन एक्झीट रॅम्प जो आसा म्हणजे वास्को सिटींतल्यान वयर चडटा तोय बी 4 वर्सां कितें प्रॉब्लेमा खातीर उरिल्लो। सो ते सगळे स्टेक होल्डर्सांक घेवन म्हणजे तांचेय मनाचें समाधान करून तो कसो बांदप हे आमची एक चॅलेंज आशिल्ली आनी तांकां सगळ्यांक म्हणजे हातूंत भितर खूब एक्टिविस्टूय आशिल्लो जाणी खूब विरोध केलो पूण तांकां सविस्तर तांकां घेवन इंजिनियरांक घेवन बसून तांकां सर्वीस रोड केदो व्हडलो आसतलो उपरांत कितें जातलें एक्झीट आसतलो कसो हे सगळें जेन्ना सांगलें तेन्ना तांकांय मनाक पटलें आनी तांणीय ताजेर मागीर परत ऑब्जेक्शन हाडपाचो प्रयत्न करूं ना आनी त्या खातीर खंय तरी ह्या सगळ्यांच्या सहकार्यान म्हाका दिसता हो लूप ब्रिज जालो। आज नितीन गडकरीजी हांगा आयले आनी ताणें हाजें इनॉग्रेशन केलें। 4200 कोटीचे प्रोजेक्ट्स तांणी अजून आनी इनॉग्रेट केले आनी ह्या वेळार म्हाका मुद्दम याद करून दिसता तो म्हणटा तो आमचो आदलो मंत्री आनी भारतीय जनता पार्टीचो एक सिनियर आमचो लिडर मिलिंद नायक जाणें ह्या ब्रिजा खातीर खूब प्रयत्न केल्ले आसा। म्हणजे जेन्ना तो पयल्या फावटी निवडून आयिल्लो MLA ऑपोजिशनान आशिल्लो तेन्ना दिगंबर कामत CM आशिल्लो तेन्ना पसून 2-3 खूब मोठे प्रॉब्लेम आशिल्ले। म्हणजे हो लूप ब्रिज जो आतां तुमकां सगळो ऑन स्टील दिसता तो बायणा बिचा वयल्यान वचपा आशिल्लो आनी बायणा बिचा वयल्यान गेल्ले जाल्यार तो बिचाची सगळी फेस वचपाची आनी तो बीच आमच्या हातांतसून वचपाचो पूण ताज्या मिलिंद नायकाच्या प्रयत्नान तो आज खंय तरी वयर आयलो आनी अशें आमकां दिसता खुबशे फिशरमॅनाची घरां तेन्ना आमी वाचोवपाक शकले सरकार आनी हें अशें करून सगळ्यांचो सहकार इवन संकल्प आसा संकल्पान पसून खंय तरी आपलें योगदान दिलां जातलें आनी त्या सगळ्यांच्या सहकारान एक बरो आज ब्रिज जालो त्या खातीर खूब उमेद दिसता। प्रमोद सावंत सराचें हांव खूब देव बरें करूं म्हणटा कित्याक जेन्ना ह्या ब्रिजाचेर आमकां प्रॉब्लेम आयिल्ले आसा म्हणजे एक्झीट रॅम्पा कडेन तेन्ना तांणी हांगा वास्को येवन ताचें निरसन केल्लें आसा। गडकरी कडेन तुमी आनी 2-3 इश्यूज हायलायट केल्या परत फुडल्या प्रोजेक्ट तेच्या बद्दल हय आमी एक वास्को खातीर एक पार्किंग बे मागल्या। वास्को आमची खूब कंजेस्टेड सिटी आसा आनी पार्किंग आमी सगळ्या हायवेचेर करता आनी हायवेचेर पार्किंग केल्ल्या कारणान रोखडेंच तांकां तालांव दितात। सो एक सादो कॉमन मनीस ताका 2000 तालांव पडलेलो ताजे खातीर खूब व्हडलें तें। सो आमी सांगलें ताजे सायडीन जो NHAIचो जागो आसा तातूंत तुमी व्हडलो आमकां पार्किंग बे करून दिवचो आनी पार्किंग बे केल्यार म्हाका दिसता टोटली म्हणजे गाडयो म्हणजे गाडयो ज्यो रस्त्यार आज पार्क करतात त्यो थंय वतल्यो। सो असो एक मेजर आनी थोडे सर्वीस रोड्स आमी मागले आनी आमकां खात्री आसा की फुडल्या येता त्या काळान त्योय बी आमच्यो इच्छा पूर्ण जातल्यो। ओके थँक्यू सर।